Patrão. उदय कशें चाललेलें आसा तुमचें कॅम्पेनींग? तुका पयल्यार कळटलें म्हाजें कशें कंपनीक चल्लां तें. डे फ्रॉम बिगिनींग म्हणजे हांवें जे आसा नॉमिनेशन फायल केलां तेन्ना पासून हे सगळे म्हाजे जे पयला तुवें सगळे म्हाजे ग्रूप हो म्हाज्या बरोबर आसा. डे एंड नायट म्हाजे बरोबर काम करता. फाल्यां दनपार आमचो प्रचार सोंपता म्हणून आतां आमी कार्ड डिस्ट्रिब्युशन आमचें चालू आसा आनी सगळ्यांक बरो रिस्पॉन्स सामको. म्हाका जरी थोडे अर्दे न्यू एरिया पडल्या पूण ती आनी म्हाजी पयलींची एरिया रिस्पॉन्स सामको बरो आसा आनी बऱ्या मार्जिनान हांव जिखतलो म्हणून म्हाका खात्री आसा. फाटलो एज अ कावन्सिलर तुमचे फाटले टर्म पळय जावं मेयर जावं कावन्सिलर जावं सगळें जावं ती कामां तुमकां डेफिनेटली एडवांटेज आसा. शुअर, कित्याक आतां ती न्यू एरियान थोडे म्हाका कोण मेळना ते स्वता मागीर दिल्या उपरांत आमचो हें आमचें अपील दिल्या उपरांत स्वता फोन करता आनी याद काडटा. म्हणजे मेयर आसतना जावं हांवें कावन्सिलर आसतना जी काम केल्ली ती लोक याद काडटा. बऱ्या कामाची एक पावती मेळटा पळय आमी, बरें काम वेस्ट जायना, बरें काम करता ते सदांच लोक याद धरता. जे भाशेन ऑपोजिशनूय टिका करता तेजेर कितें इफेक्ट जाला वो कितें? ऑपोजिशनाचेर एजंडा ना पळय. आमची मेन ऑपोजिशन उलयतना आज 2 वर्सां जालीं. मेन पणजेचो इशू कितें आसलो, पणजे बुडटाली. आज 2 वर्सां जालीं हेवी पावस पडलो पूण पणजे बुडूंक ना. म्हणजे डेफिनेटली काम केलां न्ही, हेजेर ऑपोजिशन कांय उलयना. हांव तुका बाकीचे डिटेल वचना. आमी सगळे कितें आतां 13 तारखेक उलयतले, आतां आमी कांय उलोवंक सोदना. ऑपोजिशनाचे एकूच तांकां सांगूंक सोदता जी 2 वर्सां जे पणजेन सामको व्हडलो बिगेस्ट इशू आसलो. 18 जून रोड बुडटाले, मळ्यान बुडटाले, मागीर मिरामार बुडटाले. ह्या 2 वर्सां जालीं मळ्यान बुडूंक ना, पणजे 18 जून रोड बुडूंक ना. म्हणजे खंय तरी पणजेच्या आमदारान बाबुशान आनी मेयरान रोहितान काम केलां म्हणून आमी आतां 2 वर्सां पासून आनी डेफिनेटली आनी हेच्या फुडें केन्नाच तें पणजे बुडचें ना अशें एक परमनंट हेजेर सोल्युशन काडलेलें आसा. लोक कितें सांगता बाबा आनी कितें करपाक जाय वो कितें कुल्लां कितें बा म्हण विशय? कामाई न सोपणारो विशय आसा. कामाई बरोबर जाता. हांगा आतां इतको वर्सां बरोबर निवडून आयल्या. पयलींचो मेन म्हणल्यार हांगासर कोणाक टॉयलेटी नासली. त्या टायमार आमी सगळ्यांक सुलभ टॉयलेटी दिल्ल्यो आसा. अजुनूय लोक ते वापरता. आतां लोकांनी घरांनी बांदल्या ते म्हणटा ती आतां पोरणी जाली. आतां परत बांदचें पडटा. म्हणजे येतालें तेका आतां 25-30 वर्सां जालीं बांदून दिल्यात. पण ही कशी कामां सोंपत ना. कामां करपाची आसतात. आनी हांवें म्हाजें कामाची स्टायल जाणा. हांव लोकांक कोणाक म्हाज्या घरा आपयना काय ना. हांव तेंच्या दारान वचून कितें काम आसा जाल्यार हांव तांकां फुड्यान वचून हांव म्हाजी स्टायल तशी काम करपाची. तुवें लोकांक तुज्या वोटरांक कितें सांगलेलें आसा? वोटरांक म्हाजेर विश्वास आसा. विश्वास हो इम्पॉर्टंट. जो पर्यंत तुजेर विश्वास कोणाचो आसना न्ही तो पर्यंत तुजें काय कितकें मागीर तांकां सांग मागीर तुजें तें फुडें म्हणा. हांवें काम केलें, म्हाज्या फाटल्या कामाची म्हाजी पावती. तीच लोक म्हाका तुजें पयला आतां इतके जाण म्हाजे बरोबर भुरगे कशे भोंवता ते. आनी आजूच न्ही म्हाजे डेली म्हाज्या बरोबर ते भुरगे भोंवता, विश्वासान भोंवता. आनी तांकां खात्री आसा की हांव ते म्हाकाय खात्री आसा ते म्हाका भोवमतान भरपूर वोटांनी जिखून दितले. ते बाबूश म्हणटा पळय 30 आउट ऑफ 30 पॉसिबल आहा पळय दिसता? आतां आमी तेजेर कांय उलयना. 13 तारखेक रिजल्ट जातलो ते आसा तुमकां सगळ्यांक कळटलें ते आसा. हांव उलयतलो मागीर. थँक्यू. ऑल द बेस्ट.